nervous, I couldn't speak. In that very moment I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white, yeah, yeah. Na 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 na, so beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did, yeah. And if she falls in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white, yeah, yeah. So beautiful in white. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Na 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 na, so beautiful in white. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Heartbeats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid?
आनी सुजन तुमी आयज एक दुसरो प्रवास सुरू करचे आसात. कसलो प्रवास? काजारी जिविताचो प्रवास. आनी हो प्रवास तुमकां खंय पावयता? तुमकां डेस्टिनेशन कितें तुमचो? तो जावन आसा खुशालकाय. आनी खुशाल रावंकूच तुमी काजार जाताय न्हू, दुखी रावंक न्हय. ताका लागून तुमी एकठांय येयलात. पूण आमी कित्याक म्हणटात की काजारी जिवीत खुशालकाय हाडटा? आमी पळोवया. आमी मातशें जायतीं वर्सां फाटीं वचुया, जेन्ना जहोवा देवान मनशांक रचलेली. तर उगडास आसा एदेन बागेन ताणें ताका दादल्याक आनी बायलेक दादल्याक रचलेले आनी सगळे ताका जी जनवरां आनी सगळीं फळां सगळें दिल्लें ताका. तेन्ना कितें जाल्लें ताचेर आमी ध्यान दिवया. जर तर तुजे लागीं बायबल आसा तर आमी सगळीं उक्तें करूंक जाता. आमी उत्पत्ती पुस्तकाक उगडुया. उत्पत्ती अध्याय 2 आनी वेस 18 वाचया. आतां देवान आदामाक सगळें दिल्लें, पूण आतां तो कितें म्हणटा पळोवया. उत्पत्ती 2 आनी वेस 18 पवित्र पुस्तकान अशें म्हणटा, सोरेस्परा देवान म्हळें, दादलो एकलो आसलेलो बरें न्हय. हांव ताका एक फावो तसली सांगातीन करतलो. ध्यान दिलें? हांगा आदाम सांगिना जहोवा देवाक, जहोवा हांव एकसो आहा, एकसुरो आहा, म्हाका एक सांगातीन जाय. आदाम सांगिना, जहोवा सांगता. सो जहोवाक जाय आसलें की काजारा उद्देशी आदाम खुशाल आसलेलो. आनी ताका लागून तो कितें करता? मुखार आमी चलत जाल्यार 21 आनी 22 म्हणटा, सोरेस्परा देवान मनशाक एक बरी न्हीद घाली आनी तो न्हिदलेलो आसतना ताची एक गोर काडली आनी तिचे स्वातेर मांस घातलें. आनी उपरांत दादल्या थावन काडलेली गोरेची सोरेस्परा देवान एक बायल केली आनी तिका दादल्याशी हाडली. तर जहोवा देवान फकत हेवेक रचोवन थंय दवरूंक ना, पूण ताका घेवन तो आदामाशी हाडटा. हाजो अर्थ कितें? काजाराची मांडावळ जहोवा देवान केला आनी ताका जाय आसलें की आदाम खुशाल आसलो. आनी आमकांय जाय की तुमी खुशाल आसले आनी तुमकांय जाय की तुमी काजारी जिवितान खुशाल आसले. तर जहोवा देव कितें मागता? हे मांडावळ कितल्या तेंपाचें म्हण करूंक म्हण तो सांगता. 24 वर्सांत ध्यान दिता. ते म्हणटा, ह्याच पासत दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी एके बायलेक एकटवता आनी तीं दोगांय जाणां एकूच कूड जाता. तर जहोवा देवान जे तुमकां एकवटान आयज हाडला, हे कितलो तेंप? सासणां. ताका जाय की तुमी सासणांक सांगाता एकवटान उलय, केन्नाच दोशी जावची न्हय. सो जहोवाक तेंच जाय. आनी जे प्रवासा विशीं आमी उलयले तर ते प्रवासाक लागू जाता. सो आतां हे प्रवास जे आयज तुमी सुरू करतात, हेका आनी खंय काबार जावचें ना. तर तुमचें डेस्टिनेशन खुशालकाय. पूण तुमी गोडी चिंतीत की आयज जायते लोक काजार जातात आनी तांचे काजार थोड्या दिसांनी मोडटा, झगडी जातात, मोग पूर्ण. तर तुमी गोडी चिंतीत की आमचें काजारी जिवीत अशें घट उरतलें काय, तुटोवंक पावना काय? तर कितें करूंक जाय? कितें करप गरजेचें? आतां प्रवासा विशीं चिंतता तेन्ना आतां सपोज तुका एका जाग्यार वचूंक जाय, तर कितें गरजेचें? जस्ट तुमी चिंतलें ओके ह्या जाग्यार आमी पावतलीं, तर आपशींच पावतलीं काय? तुमी थोडे स्टेप्स घेवंक जाय न्हू. पयलें एक म्हटल्यार त्या जाग्याक वचोंक तुमकां एक बरो गायड आसपाक जाय. मे बी एक GPS जावं या एक रोड मॅप कितें तरी जाय गायड. एक दुसरें, तुमी जी गाडी व्हरतात तातलो तो ड्रायव्हर बरो आसपाक जाय. तर तो ड्रायव्हर जर तर आपल्याक जाय तशें व्हरता तर मे बी बसला तांकां ओकूंक घेवंक शकता, एक्सिडेंट जावंक शकता. आनी तिसरें जावन आसा की त्या प्रवासान जे कोण वयतात तांची चिंतप एक आसूंक जाय. जर तर एकलो म्हणटा हांव म्हापसा वयता, दुसरो काणकोण वयता, तर ते एक जाग्यार ते पावचे ना. आनी चवथें खूब गरजेचें की त्या प्रवासान त्या गाडयेन पेट्रोल आसूंक जाय, गरज तें सामान आसूंक जाय. नाजाल्यार थोडे मातशें वयतले मागीर ती गाडी बंद करतली. तर त्याच भशेन तुमच्या काजारी जिवितान पासून थोडे स्टेप्स तुमी घेतले जाल्यारूच तुमचें काजार जिवीत खुशालकायेचें जावंक शकता, ती आपशींच जावची. तर आयज ह्या भाशणांत आमी थोडे विशय पळोवया जे तुमी केलोल्यान तुमी तुमच्या जिवितान काजारी जिवितान खुशालकाय अनुभवतली.
तर पयलो विशय पळोवया. तर बरें आहा की तुमी बायबल बरें फॉलो करीत आसात. तर जॉय, थँक्यू. तूं सुजनाची बरी काळजी घेता. सो उपदेशक पुस्तकात उडोवंक जाता. तर उपदेशक अध्याय 4 आनी वेर्स 12 कितें रिक्वायरमेंट सांगला पळय. उपदेशक 4 आनी 12 म्हणटा, एका मनशाक हारयतले दोरयेक 2 जाणांच्यान आडू येता. 3 पोडांची दोरी सोंपेपणी तुटना. तर हांगा एक बरें उदाहरण दिलां एक दोरयेचें. आतां एक दोरयेंत नॉर्मली आमी दोरी चोयत जाल्यार तातूंत 3 पोडां आसता. आतां खंय म्हणटा की 2 जाणां आसत जाल्यार 2 पोडांची दोरी ते तुटोवंक शकता. पूण 3 पोडांची दोरी ती केन्ना तुटना. आतां तुमी काजार जातात तेन्ना जॉय आनी सुजन तुमी 2 पोड जावन आसा त्या दोरयेचे. पूण तिसरो पोड कोण? जेहोवा देव जावन आसा. कित्याक म्हणटात? कित्याक काजाराची मांडावळ जेहोवा देवान केला आनी तो आतां तुमच्या जिवितांत आसप एकदम गरजेचें. जशें त्या प्रवासांत एक गायड आसलो त्याच भशेन तुमकां गायड जावन जेहोवा देव तुमच्या जिवितांत आसूंक जाय. पण हें खरें की जेहोवा देवाक तुमी खूब बरे तरेन वळखता. कारण तुमी सुमार 14 आनी 18 वर्सां थावन जेहोवाक तुमचें जिवीत समर्पण केलें. तो जेहोवा सांगा तो तुमची इश्टागत एकदम घट आसा. ताका सोडून तुमी वचना. पण आतां जेहोवा देवाक तुमच्या काजारी जिवितांत हाडप गरजेचें. हें तुमी कशें करूंक शकता? जेहोवा स्वर्गार आसा, तुमी पृथ्वीर आसात. तर जेहोवान तुमकां 2 बरे गिफ्ट दिल्या. ताचे बरे फायदो घेयात. एक देवाचें उतर बायबल. ओके. तर 2 दिसा बायबल वाचूंक तुमी प्रयत्न करप गरजेचें. आनी अशें केलेल्यान जेहोवाची उतरां 2 दिसा तुमच्या कानार पडटलें आनी ह्या तरेन तुमी खुशाल रावंक शकतात. आनी दुसरें मागणें. तर आतां मेरेन तुमी मागतात, जेहोवा लागीं मागणें करतात. पूण आतां सांगाता मेळोन तुमी जेहोवा लागीं 2 दिसा मागणें करप गरजेचें. आतां थोड्या वेळान तुमी हांगा येवन एकामेकाक उतर दितले न्ही. पण आयच्या राती थावन तुमी एकामेकाक एक उतर दिवंक शकतात काय की तुमच्या काजाराच्या दर एक दिसा तुमी सांगाता मेळून बायबल वाचतली आनी सांगाता मेळून मागणें करतली. ओके. तर तुमी त्या विशीं तुमी चिंतूंक जाता. अशें केलें जेहोवा तुमचो गायड जावन आसतलो तुमच्या काजारी जिवितांत आनी तुमचो तो डेस्टिनेशन खुशालकायेक तुमी पावतले. ओके. आतां दुसरें पॉयंट पळोवया जे तुमकां काजार जिवितांत मदत करूंक शकता. आमी प्रवासान कितें पळयलें? कोण बरो आसूंक जाय? ड्रायव्हर न्हय. आतां ड्रायव्हराची जबाबदारी कोणाक दिला पळोवया. तर तुमच्या बायबलान पयलो कोरिंथकारांक उगडूंक जाता. ओके. पयलो कोरिंथकारांक अध्याय 11. पयलो कोरिंथकारांक 11 आनी वेर्स 3. ते म्हणटा, पूण दर एका दादल्याचो मुखेली क्रिस्त, बायलेचो मुखेली दादलो आनी क्रिस्ताचो मुखेली देव हे तुमी जाणा जाली म्हाका. तर जॉय, तर आयच्यान तूं सुजनाचो मुखेली जावन आसा, मोस्तोप जावन आसा. हाचो अर्थ कितें? आतां अधिकार वाडलो, तुका जाय ते भशेन करूंक जाता ना. तशें केलें जाल्यार जशें आमी पळयलें स्टार्टिंगाक, तो ड्रायव्हर आपल्याक जाय तशें गाडी चलयता जाल्यार तो त्या डेस्टिनेशनाक पावचो ना. तर आतां एक बरो मुखेली जावन तुवें कितें करूंक जाय? आतां जसो तो ड्रायव्हर ते रोड मॅप फॉलो करता त्याच भशेन जेहोवा जे कितें आपल्या उतराक हांव शिकोवन दिता ताच्या प्रमाणे तुवें आतां निर्णय घेवंक जाय. हें खरें की आतां निर्णय घेवची जबाबदारी तुजी, पूण ते निर्णय तुवें बायबल आदारीत घेता जाल्यार तेन्ना तुजे निर्णय बरे आसतले. तितलेंच न्हय, तूं मुखेली जावन तुजी आतां जबाबदारी वाडटा. कितें आतां सुजनाचें जे कुडीच्यो गरज्यो आसा ते पूर्ण करूंक तुजी जबाबदारी जावन आसा. तुजे भावनात्मीक गरज्यो, मनोरंजनाच्यो गरज्यो, हे गरज्यो सगळे पूर्ण करपाची जबाबदारी तुजी जावन आसा. आनी सगळ्यांत म्हत्वाची, जेहोवा सांगता तुजी इश्टागत तुवें सांबाळूंक जाय. प्लस आतां सुजनाची इश्टागत पासून जेहोवा सांगता सांबाळपाची जबाबदारी तुजी जावन आसा.
तुवें तिका मदत करप गरजेचें जावन आसा. तर हेका लागून कितें करप गरजेचें? तर दर सुमानाक चुकयनासतना कुटुंबीक भक्ती करतात, मिटिंगेक चुकयनासतना हाजीर जाता, परगोटणेंत भाग घेता सांगाता मेळोन. अशें केलें जाल्यार यहोवा देवाक तुमच्या जिवितांत तूं दवरतलो आनी तूं बरे निर्णय घेवंक पावतलो आनी एक बरें मुखेली जावन तूं मोगान हें काम ही जबाबदारी तूं करूंक पावतलो. पूण तूं म्हणत तूं परत म्हणटा मोगान एक मुखेली जावन आनी मोगान हांवें कशें करूंक जाता. जबाबदारी आहा पण ती मोगान कशी करची? कितें तरी हेल्प आसा? तुका एक बरो हेल्प आसा. एक बरी हेल्प ती आमकां एफेसकारांक पुस्तकान मेळटा. तर आमी एफेसकारांक पुस्तक घेतल्या. एफेसकारांक अध्याय 5 आनी वेस 25 ध्यान दिवया. एफेसकारांक 5 आनी वेस 25. आतां हे वेस हांव वाचतना तुजें नांव घालता, ओके? आनी तुका लागून वाचता जॉय. थंय गोवानो म्हणच्या बदले हांव जॉय म्हणटा. जॉय जसो क्रिस्तान सोबेचो मोग केलो आनी तिच्या खातीर आपल्याकूच भेटयलो, तसोच तूं सुजनाचो मोग करीत राव. यहोवा देव कितें सांगता? तर तूं असो मोग दाखोवंक जाय सुजना तुजी मुखेली जावन जशें क्रिस्तान सोबेचो मोग केलो. आतां क्रिस्तान सोबेचो कसो मोग केलो? सकयल येयलें जाल्यार 28-29. त्याच भाशेन गोवान आपल्या कुडीचो मोग करता तसो आपल्या बायलेचो मोग करचो. आपल्या बायलेचो मोग करता तो मनीस स्वताचो मोग करता. कारण खंयचोच मनीस आपल्या कुडीचो द्वेस करिना, पूण तो ती पोसता आनी ती मोलादीक म्हूण लेखता. अशेंच क्रिस्त पासून आपल्या सोबे सांगाता करता. आतां जॉय तूं जायते वर्सां सावन बायबल स्वतान आसा आनी तूं मिटिंगेक वयता आनी तुवें पळयलां की जेजू सभा कशें चलयता. खंयचें एक निर्दर्शन तुवें पळयलां जे अशें आसलें की भाव भयणाक एक वजेक कशें आसलें. सदांच मोगान कितलेंय तें काम जावन तें मोगान तो दिता. आनी जेजूच्या जिवितांत तुवें पळयलें जाल्यार ताचे शिक्षा सांगात तो कसो वागलो. तो थकलो आसलो, तो टायर्ड आसलो, पूण ताणें कितेंचें ध्यान दिलें की तें थकले आसले, ताका लागून हांव कितें करूं. तर तूं सुजनाक जो मोग दाखयता तर जेजू भाशेन तुवें मोग दाखोवंक प्रयत्न करूंक जाय. म्हणजे तुज्यो गरजो फाटीं दवरून तेचे गरजो सुजनाच्यो गरजो तुवें पयलो जागो दवरप गरजेचें. तर हें तुवें कशें करूंक जाता? तुका ताण लागता? सुजनाक ताण लागले काय? तुका भूक लागता? सुजनाक पयलीं भूक लागला काय? या तूं थकला जाल्यार सुजन थकला काय? तर पयलें त्या दुसऱ्या विशीं चिंतता तेन्ना तूं हे स्वार्थ नासलो मोग ताका तूं पयलो दवरूंक प्रयत्न करतलो. तेन्ना तूं जेजूचें बरें उदाहरण तूं घेवंक पावतलो. आनी अशें करता तेन्ना जेजून केल्ल्या भाशेन तूं केन्नाय वायट तरेन सुजनाक लागीं वागचो ना, या ताका केन्ना मारचो ना, या वायट उतरांनी तूं उलोवचो ना. सदांच तूं मोगान उलयतलो. तर केन्नाय जॉय तुका अशें दिसता की एक निर्णय घेताना कितें करचें, हांवें कशें वागचें तुका कळना. एक सिंपल टीप जेजू विशीं चिंत. तूं इतलें चिंत की म्हज्या जाग्यार जेजू आसलो जाल्यार तो कितें करता आसलो, तुका जवाब मेळटलो. तर ताका लागून तुका एक पर्सनल प्रोजेक्ट दिता, ओके? तर कितें करूंक जाता काजार उपरांत माथेर ते जुवांव जे शुभ वर्तमान आसा, बरे खोबरेची पुस्तकां आसात, ते तुवें पर्सनली जावन वाचूंक जाता आनी जेजू कसो वागलो त्या विशीं नियाळ कर. आनी तेन्ना तुजें काजारी जिवीत आनीक बरे तरेन तूं एक मुखेली जावन तेजें काम करूंक जाता. आतां प्रवासांत मुखार या. प्रवासाक आनी कितें जाय? जे कोण आसात गाडयेंत तांचें चिंतप सांगात आसूंक जाय आनी ते एकामेकाक सपोर्ट करूंक जाय. आतां सुजन तुका यहोवान कसली जबाबदारी दिला? उगडास आसा उत्पत्ती 2:18 जे आमी सुरवातेक वाचलें. कित्याक देवान हेवेक रचलेले आदामा पासून ताच्या सांगाती जावन, ताचे सांगाती जावन, एक कॉम्प्लिमेंट जावन, मदत करपी जावन म्हण रचलेली. आतां मदत करपी कॉम्प्लिमेंट हें समजोवंक एक उदाहरण घेया. हांगा गोंयांत आमकां शीत आनी नुस्तें कडी खूब आवडटा न्ही. पूण नुस्तें कडी कितलीय गस्ताची जावं
शीत नासतना ते पिवपाक जाता मजा येता ना. हे पाव भाजी भाजी इतली बरी जावं पण पाव जायच न्हू. तर त्याच भाशेन तुमी काजार जातात तेन्ना सुजन तूं एक कॉम्प्लिमेंट जावन आसा. म्हणजे जॉयाचे जे गूण खंय उणे पडटात थंय तुजे गुणान तूं ताका भरता. तर तेन्ना तुमी एक परफेक्ट एक बरे कपल एक जोडपे जावंक तुमी पावतात. तर एकामेकाचे गूण एका सांगता येयलेल्यान तुमी एक कॉम्प्लिमेंट जावं एकामेकाक तुमी रावंक शकता. तर हे तुमी कशें करूंक जाता सुजन. ह्या विशीं जोकोबा देव तुका कितें सांगता. एफेसकारांक 5 उक्तो आहा न्हू तातूंत 22 वाचया 22nd वर्स. सोम्याच्या आदीन रावतात तशें बायलांनी आपापल्या घोवाच्या आदीन रावचें. तर हांगा कितें सांगता सुजन तर तुवें जॉयाचे अधीन रावपाक जाय म्हूण बायबल सांगता. आदीन रावप म्हणजे कितें तें समजोंक मातशें आमी सकयल्या ह्या फावटी आमी 24 वाचता 24th वर्स. जशी सभा क्रिस्ताच्या अधीन आसा तशेंच बायलांनी म्हणजे सुजन तुवें पासून सगळ्या वस्तूंनी आपापल्या घोवांच्या म्हणजे जॉयाच्या अधीन रावचें. तर तुका एक बरें एग्जाम्पल आहा सभा कशी जेजूचे अधीन रावता त्याच भशेन तुवें आतां जॉयाचे अधीन रावप जाय. सो आतां तुवें सभा पळयला तूं पासून ल्हानपणी मिटिंगेक वयता सभा पळयता आनी केन्ना अशें पळयता की जे कितें निर्देशन मेळ्ळे ते वडील नाकारतात आनी आपल्याक जाय तें करतात. तशें जायना की कसलेंय निर्देशन येता ते मानून घेतात आनी ताचे सांगाता काम करतात. एक फावटी कठीण जावंक पुरो तरी आसतना ते करतात. तर त्याच भशेन आतां तुका एक ल्हान प्रॉब्लेम आहा सभेक ते प्रॉब्लेम ना ते कितें तूं जाणा सुजन. तूं काजार जावच्या पयलीं तुजे मुखेली कोण आसलो मस्तक कोण आसलो जेजू. आनी जेजू कसलो परफेक्ट तो चूक करिना तो परिपूर्ण. पूण आतां तुजी मुखेली कोण जावन आसा जॉय आनी तो परफेक्ट तो इम्परफेक्ट आनी आमी सगळीं चुकी करतात. तर आतां तुका जॉय जे निर्णय घेता तातूंत चुकी दिश्टी पडटलो आनी ते कोणा सांगाताय जावंक शकता. तर तेन्ना तुवें कितें करप गरजेचें तेन्ना पासून ताका सपोर्ट करप ताचे अधीन रावप गरजेचें जावन आसा. जेन्ना तूं एक निर्णय घेता जे देवाच्या कायद्या आड ना ताका पूर्ण तरेन तुवें तेंको दिवप गरजेचें. अशें न्हय की तुवें तोंड बंद करून बसोंक जाय. तुजे आयडिया तुजें कितें म्हणणें आसा तें तुवें सांगपाक जाता. पूण जेन्ना जॉय एक निर्णय घेता एक फायनल डिसिजन घेता ताका सपोर्ट करप ताका तेंको दिवप गरजेचें. पण हें कशें करतलें कठीण जावंक शकता न्हू कित्याक तुका एक करूंक जाय पण जॉयाक दुसरें करूंक जाय. एक बरें गूण तुका मदत करता. एफेसकारांक 5 आनी वर्स 33 ताचे लास्ट लायन आमी वाचया. ते म्हणटात बायलेन आपल्या घोवाक काळजान खावन मान दिवंक जाय. तर तुका जॉय आदीन राव कितें मदत करूंक शकता काळजान खावन ताचे पासत मान वो रेस्पेक्ट तुवें वाडोवंक जाता. सो हें कशें करचें. सो जे जॉयाचे चुक्यो आहाय तेचेर तुवें ध्यान दिवचें पडलें. ताचे कितें बरे गूण आसा ताचेर तुवें ध्यान दिवंक जाता. तर अशें केलेल्यान ताचे पासत मान आनी रेस्पेक्ट वाडटलो. आनी तशेंच जेन्ना तूं एक निर्णय घेता आनी तूं सांगाता ताका तेंको दिता आनी ते येस जाता तें तूं पळयता ताचेर तुजो भरवोसो वाडटा आनी ताका अधीन रावपाक तुका आनीक सोंपें जातलें. ताचे पासत तुजें रेस्पेक्ट वाडटलें. तर ताचे कितें चुक्यो आहाय ते व्हड करून दिवप वो दुसऱ्यांक सांगच्या बदले तर ताचेर काम करूंक ताका मदत करूंक शकता. आनी ह्या तरेन तूं एक बरी सांगातीन जावन ताका मदत करूंक शकता. तर तुका एक पर्सनल प्रोजेक्ट आहा. तुवें कितें करूंक जाता मुन्यो 31 अध्याय तातूंत 10 ते 31 बायलांक थोडे बरे पॉयंट सांगलेले आसा. तुवें पर्सनली जावन ताचेर स्टडी करूंक जाता. तर जाय ते पॉयंट सांगला ज्या उद्देशी एक बायल एका घोवाक बरे भशेन तेंको दिवंक शकता. जशें बरें रांदून आपल्या फॅमिलीक बसता जाल्यार घोव खुशाल आसता. जशें म्हणटात
की एका दादल्याच्या काळजाक पावूंक जाय जाल्यार वाट आसा ताचें पोट. तर तूं बरें रांदता जाल्यार घडये तूं आनी खुशाल जातलो. तर ह्या तरेन ल्हान ल्हान रितींनी तूं ताका मदत करता, तेंको दिता तेन्ना तूं जेहोवाक तुजे हांव कितें अपेक्षा करता तें तूं करूंक पावतलें. आनी जशें त्या प्रवासान पॅसेंजर पासून त्या ड्रायव्हरा सांगातना मदत करता, लायक GPS धरून किंवा ताका ताण लागल्यार उदक दिवंक, तर कशें मदत करता तशें तूं जॉयाक पासून तूं मदत करता तेन्ना तुमच्या काजारी जिवितान पासून तुमचो प्रवास पासून बरो जातलो आनी तुमकां खुशालकाय तुमी मेळोवंक पावतली. आतां नेक्स्ट रिक्वायरमेंट या नेक्स्ट पॉयंट या कितें गरजेचें तुमच्या काजारी जिवितान खुशालकाय मेळोवंक. आतां जशें त्या प्रवासान आमी पळयलें, गाडी मुखार वचोंक जाय जाल्यार कितें जाय? पेट्रोल. तुमकां पेट्रोल कितें तुमच्या काजारी जिवितान? बायबलान पळोवया. प्लीज तुमच्या बायबल कोलोस्करांक उलोवंक जाता. कोलोस्करांक अध्याय 3 आनी वेर्स 12 आनी 13 तातूंत जायते गूण सांगला जे आमच्या जिवितान, आमच्या काजारी जिवितान आमी आपणावंक जाता. पण त्याचेर आमी मागीर थोडे पॉयंट्स आमी डिस्कस करतले. पण 14चेर आमी ध्यान दिवया. 14 वेर्स. पूण हाच्या भायर मोग दाखया, कारण मोग सगळ्यांक एकवटान दवरता. तर जशें आमी पयलें उलयलें, सो जेहोवान काजाराची मांडण कशी केला की दादलो आनी बायल एकवटान उरलेली आनी ती सासणांक उरलेली. तर ती सासणांक उरतली जाल्यार ती प्रवास चलत रावपाक जाय जाल्यार कितें पेट्रोल घालूंक जाय? मोग. मोग कसलो मोग दाखोवंक जाय? जसो जेजून दाखयलो, स्वार्थ नासलेलो मोग. आपल्या विशीं चिंतनासतना दुसऱ्या विशीं चिंतून ताची काळजी घेवप. तर असलो मोग तुमी वाडोवप गरजेचें. हें खरें की आतां तुमी एकामेकाचो मोग करतात आनी ताका लागून तुमी काजार जाता. तर हो मोग कसो वाडलो तुमचो? आतां गेल्ल्या म्हयन्यांनी तुमी कितें केलें? तुमी एकामेका लागीं उलयतालीं न्ही, जायतो वेळ फोनार उलयतालीं आनी मॅसेजी धाडटालीं आनी एकामेकाचें आयकतालीं, एकामेका विशीं जाणा जातालीं. आतां तुमी कितें करूंक जाय? काजार जाले उपरांत तो मोग आतां जो आसा तो इदर उणो जातलो वो तो वाडटलो. तर हें तुमचेर आसा. जशें त्या गाडयेन एक फावटी प्रवास स्टार्ट जाताना पेट्रोल घालें जाल्यार पुरो ते वेळा वेळार घालीत रावचें पडटा पेट्रोल. तर त्याच भाशेन तुमचो मोग दर दिसा वाडत रावंक जाय जाल्यार ताच्या पासून तुमी कितें तरी करूंक जाय. ती आपशींच वाडची ना. ताका लागून कितें करूंक जाता? दर दिसा थोडो वेळ काडात एकामेका लागीं उलोवंक, एकामेकाचें आयकोंक तुमी वेळ काडात. तशेंच ल्हान ल्हान कामांनी, दोळ्यार उतरांनी तुमचो मोग दाखोवंक जाता. आतां गेल्ल्या म्हयन्यांनी तुमी कितले फावटी आय लव यू म्हटल्या एकामेकाक? ओके, मेजून सांगिना, बट काजार जाले उपरांत पासून तें करूंक विसरूं नाका. एकामेकाक ही उतरां म्हणपाक लज नाका, कित्याक ह्या उद्देशेन तुमचो मोग वाडटलो. तशेंच ल्हान ल्हान वस्तूंनी, जशें दर दीस थोडे गिफ्ट्स दिवप, लायक व्हडले गिफ्ट बुकेच हाडून दिवपाक जाय म्हणना, एक ल्हान फूल पासून दिवंक जाता. वो आख्खो दीस सारून वयता तसो मे बी एक मॅसेज धाडूंक शकता, आय एम मिसींग यू, या आनी कितें तसलीं उतरां धाडपा म्हणपाक जाता. सो अशें तुमी ल्हान ल्हान वस्तूंनी तुमचो मोग दाखयता तेन्ना तो मोग तो वाडत रावतलो आनी तो मोग तुमकां दुसरे गूण वाडोवंक पासून मदत करतलो. तर जर तर तुमी हो मोग वाडयतात, तुमी तुमचे काजार जिवितांत दुसरे गूण वाडयतले. जशें कितें आमी त्या विशीं पयलो कोरिंथकारांक पळोवया. तुमचो बायबल पयलो कोरिंथकारांक अध्याय 3 आनी वेर्स 4 पळोवया. तर मोग दाखयलेल्यान, खरो मोग दाखयलेल्यान ते म्हणटा, मोग पासियेंस दाखयता आनी दया दाखयता. मोग नाटकाय करिना, बोडाय मारिना, गोरवान करना, वायट तरेन वागना, आपलोच फायदो पळयना, रागान बोडना, आपल्या आड केल्ल्या चुकींचो हिशोब दवरना. तो वायटपणाक लागून खुशाल जायना, पूण स्वताक लागून खुशाल जाता.
मोग सगळ्यो वस्तू सोसून घेता, सगळ्या वस्तूंचेर विस्वास दवरता, सगळ्या वस्तूंचेर भरवोसो दवरता, सगळ्या वस्तूंनी स्थिर रावता. तर मोग दाखयल्यान कितले गुण तुमी वाडोवंक शकताले. ह्या आतां सगळ्या विशयाचेर आतां आमी डिस्कस करप पावचे ना, पूण थोड्या विशयांचेर आमी ध्यान दिवया जे तुमच्या काजारी जिवीत आनीक बरे तरेन करूंक शकता. थंय एक सांगता, मोग वायट तरेन वागना, हाचो अर्थ ते बरे तरेन वागता. तर आतां तुमी एकामेकाक सांगता बरे तरेन तुमी कशें वागतले. तर एक जोडपे जे सुमार 45 वर्सां हांव काजार जाल्लें आसा, ती सांगतात की 3 उतरां तुमी तुमच्या काजारी जिवितांत उजार करूंक जाय. सॉरी, प्लीज, थँक्यू. आयज जायते लोक म्हणटात की इश्टा मदें प्लीज थँक्यू म्हणनात. इश्ट म्हणले फ्रेंड्सा मदें ते म्हणनात. पण ती उतरां ना जाल्यार काजारी जिवितांत प्रॉब्लेम्स चड वाडटात. तर असली बरी उतरां आमी म्हणटात तेन्ना आनी असले बरे मॅनर्स आमी दवरतात तेन्ना काजारी जिवीत आनी खुशालकायेचें जावंक शकता. तेन्ना हो मोग दाखोवंक शकता जो वायट तरेन न्हू पूण बरे तरेन वागता. आनी कितें सांगता, आनी एक पॉयंट सांगता की मोग आसलेल्यान तो चुकींचो हिशोब दवरना. हाचो अर्थ बक्षिता. मोग कितें करता? बक्षिता. आतां काजार अशें आहा की जेन्ना आमी काजार जातात बोगसूंक संद्यो जायत्यो आसात. केन्ना उणें जायनात बोगसूंच्यो संद्यो. कित्याक आमी ओपन मनशां चुकतात, एकामेकाक दुखयतलींच. तुमी एकामेकाक दुखयतलीं, तुमकां राग येतलेच. पूण त्या वेळार बोगसूंचे गुण आसत जाल्यार ते काजारी जिवीत घट उरोवंक शकता. तर खरो मोग वाडयलेल्यान तुमी बोगसूंक एकामेकाक बोगसूंक जाता. आनी तशेंच थंय म्हणटात एकामेकाक सोसून घेता म्हणटात. मोग एकामेकाक सोसून घेता. हाचो अर्थ कितें? उगडास आसा की तुमी जेन्ना मोगान पडलीं आनी तुमी सांगलें की तुमी काजार जावंक सोदता. तर तेन्ना हांवें तुमी दोगांकूय विचारलें. म्हाका खबर नासलें हांव भाशण दितलो म्हूण तुमच्या काजाराक. पण तेन्ना हांवें तुका विचारलें की तुवें कितें पळयलां तुज्या त्या काजारी सांगात्या भितर, खंयचे गुण पळयला. रायट. सो आनी तुमी एक कडेन पॉयंट सांगलेले. आतां ते गुण जे तुमी सांगलेले ते नोट करून दवरा, विसरो नाका. जाय जाल्यार बरोवन दवरा. कारण काजार जाल्या उपरांत कितें जाता, आमी एकामेकाच्यो चुक्यो आमकां दिश्टी पडटा आनी तें नॅचरल आहा. कित्याक आमी दुसरे दुसरे बॅकग्रावंडचे आसा, दुसरे दुसऱ्या फॅमिलींत वाडलेले आसता. सो आमचें चिंतप आनी वागणूक एके भाशेन आसना, दुसरे दुसरे आसता. तर एकामेकाच्यो चुक्यो आमी पळयतात तेन्ना अरे कसल्या चेडवाक काजार जाला, कसल्या चेड्याक काजार जाला अशें चिंतच्या बदले ह्या विशीं चिंतूंक जाता की ह्या एका चुकींतल्यान म्हज्या सांगात्याक हांव आतां आनीक बरे तरेन वळखूंक शकता. त्या भाशेन आमी चिंतूंक जाता. तशें आमी चिंततात जाल्यार आमच्या काजारी जिवितांत तो मोग आमी वाडोवंक शकता आनी आमी एकामेकाक सोसून घेतात म्हूण आमी दाखयतात. तर हे गुण आमी वाडोवंक शकता. आनी तशेंच आनी एक पॉयंट घेवया, तें आसा मोग. फर्स्ट पार्ट म्हणटा पासियन्स दाखयता. मोग पासियन्स दाखयता. जय आतां तूं जाणा तूं एग्रीकल्चर फिल्डांत आहा आनी तूं झाड रोवपाक तुका बरें लागता. तुवें झाड रोयलें, उदक शिंपलें, न्हिदोंक गेलो. दुसऱ्या दिसा तुका फळ येतलें, तुका 1 डझन आंबे मेळटले म्हण तुवें अपेक्षा करूंक जाता. पासियन्स जाय, म्हयने जाय, वर्सां लागता रे. पण त्याच भाशेन काजारी जिवितांत पासून पासियन्स खूब गरजेचें. थोडे फावटी प्रॉब्लेम्स जातात, अडचणी येतात. आनी बायबल सांगता की जे कोण काजारी जातात तांकां त्रास येताच. हय, त्रास येतात. पूण त्रास येतात तेन्ना ते सुटावे करूंक प्रयत्न करतात आनी ताका लागून पासियन्स गरजेचें. तर ताका लागून उक्तेपणी उलयात, वेळ काडून बसात आनी उलयात, मोगान उलयात. आनी थोडे अडचणी आहा, प्रॉब्लेम्स आहा की एक दिसा भितर सुटावे जावचे. पासियन्स जाय पडटा. कित्याक तुमी काजार जातात तेन्ना फकत तुमी एक जायना, 2 फामिली एक जातात. तर आवय बापायच्यो गरज्यो, तांची काळजी घेवप आनी हेर वस्तू आसता तेन्ना अडचणी येतल्योच. पूण पासियन्स हे गुण तुवें वाडयले जाल्यार तुमी एकामेकाक सांगाता आनी दुसऱ्या सांगाता पासियन्सान आनी मोगान तुमी रावंक शकता. तर तुमकां आतां आनीक एक स्टडी प्रोजेक्ट जे तुमी सांगाता मेळून करूंक शकता.
हेच जो पॅसेज हा पयलो कोरिंथकारांक 13 4 ते 7 हाचेर तुमी स्टडी करूंक शकता. दर एक गुणांचेर तुमी अभ्यास करूंक शकतात. अशें केलेल्यान तुमच्या काजारी जिवेत तातूंत तुमकां येस मेळोंक शकता, तुमकां खुशालकाय मेळोंक शकता. कित्याक कसली गॅरंटी आहा की तुमकां येस मेळटलेच? 8 वेस पळयता. फर्स्ट पॉयंट, मोग केन्नाच ना जावचें. हय, मोग केन्नाच ना जावचें, फेल जावचें ना. मोग सदांच मोग आसा जाल्यार ते काजारी जिवीत सदांच तातूंत येस मेळटलें. तुमकां तुमचें डेस्टिनेशन खुशालकाय तुमकां मेळटलीच. हय, अशें करतात तेन्ना काजाराची मांडावळ केल्ल्याचे हो देवाक तुमी मान दिवपाक. तर आतां आमी तुमकां कितें सांगू? तुमचो प्रवास सफळ जावं दी म्हूण आमी मागतात, आनी तुमचो डेस्टिनेशन खुशालकाय ते तुमी पावो म्हूण आमी मागतात. सो हॅपी जर्नी. तर आतां वेळ पावलो तुमकां तुमच्या काजाराचें जें उतर एकामेकाक दिवपाक. तर जॉय प्लीज सुजनाचे हात धरून मातशें ताका घेवन येता सुरक्षीत. तुमचो प्रवास आतां स्टार्ट जाला.